2024 आमी कितल्योचश्यो विचित्र गजाली घडटना पळयल्यो. 2024 सोंपलो, आतां 2025 चालू जाला. 2025 ही पयली विचित्र न्यूज जी आमी तुमच्या मुखार घेवन येता. आमी सद्या आसा मॉल सांतिनेज हांगासर. हांगासर कोणें तरी एक आमचो जाणकारानूच एक अशी गजाल पळयली की म्हाका दिसता ती हांगासर आसपाक जायना, पूण ती ताका हांगासर दिसली. तेणें कन्फर्म केलें लोकां कडेन की हें झाड कसलें जाल्यार हें झाड जावन आसा गांजाचें. तुमी जर हांगासर काकुलो मॉला कडेन येत आनी थंय पळयत जाल्यार हांगासर एक जें झाड हें जें दिसता हे गांजाचें झाड म्हणून आमी कन्फर्म केलें. कितलेशे जाणकार जे लोक आसा तेंचे कडेन आमी विचारलें की बाबा हें झाड कसलें, जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें की हें गांजाचें झाड. तर हें झाड हांगासर कशें आयलें हें म्हाका दिसता विचार करपाची गजाल आसा की हें झाड हांगा पावलें कशें, हें कोणें रोयलें काय आपुणूच कसल्यो बियो पडोन जालें. हांगासर फाटीं म्हाका दिसता कांपाल जे वेस्ट आशिल्ले थंयसर सुद्दां एकदां रेड मारून कितलेशे लोकांक धरलेले जे असो गांजाचो वेवसाय करतालो. आनी थंयच लागीं हो जो मॉल आसा थंयसर जर आमी पळयत जाल्यार आतां हांगासर एक हें गांजाचें झाड उगलेलें दिसता. हेजे फाटलें तथ्य कितें हें म्हाका दिसता विचार करपा सारकी गजाल आसा की हांगासर अशें जाता कितें, हांगासर ही बी पडली कशी, हें हांगासर गांजाचें झाड जालें कशें, अशे खुबशे प्रस्न म्हाका दिसता लोकांक हांगासर पडटात. आनी आतां ह्या रिपोर्टा मागीर म्हाका दिसता हेजेर विचारूय जातलो, हेजेर शोधूय जातलो की हे अशें हांगासर पावले कशे आनी ते आजून मेरेन कोणें पळयलें कशें ना, एक तर पळयलें ना काय कोणें तरी दुर्लक्ष केलें, हे खुबशे प्रस्न जे आसा ते म्हाका दिसता लोकांक सद्या पडटले. आमी इंटरनेटाचेर वचून सोदलें सुद्दां तेन्ना आमकां कळ्ळें की हे कॅनबीज आसा तेजी पानां जीं आसा ती वेगवेगळ्या प्रकारची आसता आनी हें जें झाड हांगासर आसा गांजाचें तेका 7 पानां आसा ते आमी हांगासर पळयलें.